26 एप्रिलाक सकाळी 10 वरांचेर आदर्श कम्युनिटी हॉल बाळ्ळी हांगा काजकारांचो मेळावो जातलो। काजू शेतकारांक खास दर आणि उण्या पिकांक तोंड दिवपी समस्या तशेंच शेतकारांक सतावपी हेर अडचणींचो सुटावो करपाचेर भर दिवपी ही कार्यावळ आसतली। पळयात पुराय बातमी। सरकार कृषी संदर्भात जायती आश्वासना दिता। शेतकारांचो हात बळकट करपाक येवजण्यो सांगतात, पूण त्यो येवजण्यो तांचे मेरेन पावतात होय ह्या आनी अशा हेर अडचणींचेर आदर्श कृषी सोसायटीच्या अध्यक्षान भर दिलो। 26 एप्रिल 2024 सकाळी 10 वरांचेर बाळ्ळी जो शेतकरी काजू मेळावो दवरलो आसा तो दवरपा फाटलो उद्देश जे अंदूचे वर्सा काजू ही कमी सादारण आतां 50% वयर जावची ना म्हणून आमी सरकाराक काजू दुष्काळ जाहीर करचो अशी आमची ह्या मेळाव्यांतली मागणी आसतली। दुसरो दर फरक जो आसा आमी मागलो 175 रुपये सेंद्रीय जो आसा ऑर्गेनिक आसा, पण सद्याक 150 आसा तो 20% सुद्दां हो दर फरक आमच्या काजू शेतकऱ्यांक मेळना। तो संपूर्ण जो दर फरक गेल्ल्या वर्सा आनी अंदू वर्साचो हो शेतकऱ्यांक मेळचो ही आमची मागणी आसतली। कारण जे ट्रेस्ट नेटाचेर हो ऑर्गेनिक शेतकऱ्यांचो ऑथेंटीक रिपोर्ट आसा, ऑथेंटीक सर्टिफिकेट आसा ती घेवन सुद्दां हेका कदाचित काही टेक्निकल पॉयंट आसा तो सरकारान मानून घेवचो। आनी आमची फुडली बी मागणी आसा की काजू पर हेक्टर 15,000 हे ऑर्गेनिक आनी जर ऑर्गेनिक नसत तर 10,000 हे येणाऱ्या फुडले 3 वर्सां खातीर काजू शेतकऱ्यां खातीर मागणी दिवची ह्यो आमची मागणी आसा। सो जे बील आज गेल्ल्या वर्साचे आनी अंदू वर्साचे जे आमी गोवा बागायतदार सारखी सहकारी संस्था आसतली, आदर्श कृषी सहकारी संस्था आसतली, हे मेजर दोन गोंयचे प्लेयर आसा, दोन घेवपी काजू आसा, तांचे सर्टिफिकेशन जे आसा तांचे जे बील आसा ते मानून घेवचो आनी ह्या वर्साक सुद्दां हो दर फरक पोरूचो आनी अंदूचो मेळचो ही मागणी आसा। आमी जर आदर्श संस्थे जर म्हणून आमी विचार करत तर 7 कोटी आमकां पोरूचे आनी अंदूचे आमकां येवपा जाय। गेल्ल्या वर्सा आमी 1920 टन घेतले, आतां आमचे कडेन 909 जालो। दॅट शोज नॉट इवन 50% गेल्ल्या वर्सा पेक्षा टार्गेट अंदू जावपा ना आनी अशें जालें तर ग्रामीण अर्थवेवस्था ही सामकी कोलमडटली आनी सरकारान हस्तक्षेप करपाची गरज आसा। सरकारान हांकां पाठिंबा दिवपाची गरज आसा, ना जाल्यार काजूचो शेतकरी हो हळू काजू पासून सुद्दां पयस वचत तर एक गोंयचे आर्थीक साधन जे आसा ग्रामीण भागाचे ते म्हाका दिसता बरेचशे तांकां कश्ट झेलचे पडटले। सो ह्या खातीर हो 26 तारखेचो 10 वरांचेर मेळाव्याक आमी मुख्यमंत्र्याक सुद्दां येवचो आमचो आग्रह आसा। संचालक अग्रिकल्चर बाब नेविल आफोन्सो तांकां आमी आपयल्लो आसा की आमचे शेतकऱ्यांची जी आसा समस्या आयकून घेवन ताजेर उपाय काडचो हाजे खातीर हो मेळावो आसा। कृषी कार्डाची जी सद्याक डिफिकल्टी जाता आतां टेस्ट नेटा वयल्यान जर स्क्रीनशॉट सर्टिफिकेट घेतली आनी ती जर एटेच केली जाल्यार अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान ते ऑथेंटीक रिकॉर्ड म्हणून मानून घेवचो आनी जे शेतकऱ्यांक सुद्दां गेल्ल्या वर्सा साकून जे आसा त्या ती दर फरक दिवचो। आमी साधारण इस्टिमेट केल्लो आसा गेल्ल्या वर्साचे आमचे ऑर्गेनिक प्रोडक्ट आनी ह्या वर्साचो आमचो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट जर पळयलो साधारण 7 कोटी हो आमचो ह्या शेतकऱ्यांक मेळपाक शकता, काजू शेतकऱ्यांक। तातूंतले येदा कदाचित काही जाणांक समजा मेळ्ळे आसत ते मायनस करचे आनी उर्वरीत शेतकार जे आसा जो गेल्ल्या वर्साक मेळना आनी अंदूचो ड्यू आसा हो सुद्दां सरकारान दिवची ही आमची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।